नमस्कार. दनपारच्या खबरांत कानिफनाथ तरेचो येवकार. खबरो विस्तारान. मांद्र्या पंचायती लागसार भिराकूळ अपघातात दोगांक आगताक मरण. तिसरी चली हॉस्पिटलांत क्रिटिकल. सानिका खरबे आनी प्रियंका खरबे आगताक सोंपली जाल्यार सिद्धी शेटकर क्रिटिकल. सुत्रां सांगतात त्या प्रमाण टू व्हिलरीन रिक्षाक ओव्हरटेक करतना एक्सिडंट जालो उपरांत फाटल्यान येवपी ट्रकाचो धपको. मांद्रे पुलीस चवकशी करतात. नमस्कार. आम्ही आसात मांद्रे हांगा आसात. मेन रोड मांद्रे टू आगरवाडा ह्या रोडार आज सकाळी एक एक्सिडंट जाल्या मांद्रे पंचायतीच्या मातशे फुडें. आणि ह्या एक्सिडंटान लोकल हांगातले 3 लेडीज आशिल्ले, तातूंत एक बायल आनी 2 चले आशिल्ले. ते फाटले मांद्रे हांगा वचा आसतना तांचे एक्सिडंट जाल्या. ह्या एक्सिडंटान एक बायल आनी एक चलीचे जाग्यारूच मरण आयिल्लें आसा. तांकां मरण आयिल्लें आसा आनी एक चली जी आसा सद्या क्रिटिकल आसा. त्या टायमार हांगा एक रिक्षा आणि एक ट्रक जे आशिल्ले, ट्रक जे आसा कर्नाटक पासिंग आणि रिक्षा जी आसा पेडणे पासिंग आसा. आणि तांकां सद्या पेडणे मांद्रे पुलिसान PI जे आसा शरीफ जॅकीस हांच्यांनी सद्या ताब्यान घेवन फुडली इन्व्हेस्टिगेशन जी आसा सुरू केल्लेलें आसा. पूण सद्या आयज चवथीच्या काळान 7वें दिसाचे गणपती विसर्जन केल्या उपरांत हे 8वें दिसा आयज सकाळी हे जे इन्सिडंट घडले, ह्या इन्सिडंटान मांद्रे ह्या गांवांतलेच एक बायल आनी एक चली जाग्यारूच गेल्लेले आसा. आणि ती तिसरी जी चली आसा ती सद्या क्रिटिकल कंडिशनान आसा आनी ताका सद्या हॉस्पिटलान शिफ्ट केल्ले सद्या आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा. फुडली जी इन्व्हेस्टिगेशन आसा ते मांद्रे पुलीस करीत आसा. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगी. पणजे स्मार्ट सिटीचो आदलो MD आनी CEO स्वयंदीप्ता पाल चौधरी आड एंटी करप्शन ब्रांचीची खंय नेटान चवकशी चल्ल्या. ताच्या कार्यकाळांतल्या सगळ्या आर्थीक वेव्हाराचे डॉक्युमेंट तपासपाक सुरवात केल्या. 82 लाखां वयर पयशे कड्डिले म्हूण अदमास. ACB खंय स्वयंदीप्ता पालाक समन्स दिवपाचो आसात. Sir, ACB has registered FIR against former MD of Imagine Panji Smart City Development Limited for misappropriating funds, government funds. So it's been around 2 months. What is the development in the investigation? See, the complaint was registered on the complaint filed by Mamu Hede, IAS, based on audit observations and a report of the committee appointed for this purpose. The allegations in the complaint were incurred unauthorized expenditure for his own advantage. Besides, appointing multiple consultants in respect of same list of projects, giving false information to central government, excess withdrawal of salary, irregular expenditures, irregular personal expenses, and fabricating documents. So basically it's a criminal misconduct by fraudulently misappropriating government funds, thereby causing loss to state exchequer. The present and former officials of IPS CDL and GSIDC are being questioned along with documents. The scope of investigation requires detailed and thorough examination of documents and witnesses for the period from 2018 to 2020. So investigation is in progress. Has this Mr. Swayamdipta Pal joined the investigation? At the appropriate time we will get him joined at the appropriate time. So far he has not been summoned? No. Okay, sir. Sir, is there documents or anything has to be recovered from that accused? See, at the moment, as soon as his requirement is felt for investigation purposes, we will ensure his presence for the said investigation. At present, we have got bulk load of documents which we are examining along with the ex-employees, employees and witnesses who are connected with this case. Sir, my final question,
Somebody has reported that there was misappropriation of 39 crore. Is it correct? We cannot say at this stage because this is the initial stage of inquiry. The figure can be only determined on conclusion of the investigation. गोंयांत कॅन्सराचे दुयेंती वाडटात. गोंयकारांक भिवपाची गरज आसा. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयलो. 100 जाणां तपासल्यार तातूंतल्या 5% लोकांक कॅन्सराची लक्षणां दिसून आयल्यात. ही गजाल गोंया खातीर हुस्क्याची. मुख्यमंत्री उलयलो. ही सगळी टीम पूर्ण हेल्थ डिपार्टमेंटात असलेले गोवा मेडिकल एज डॉक्टर पासून डेंटल आणि हेल्थ सर्विसीस हांच्यानी प्रत्येक कडेन वचून कॅम्प घेवपाक सुरवात केल्या. ही फॅसिलिटीज अशा पद्दतीची तुमकां दुसऱ्या खंयच्याच राज्यांत पळोवपाक मेळची ना. आतां पर्यंत तेंच्यांनी जे कॅम्प घेतले म्हणजे मंडूर घेतलो, वाळपय घेतलो, परत तेंच्यांनी कुडचड्यार घेतलो. हे जर सगळे पळय म्हणजे आणि फिगर डॉक्टर जगदीश काकोडकर यांच्यानी सांगला. हांव वचना त्या फिगराक बट इट इज 5%. म्हणजे 100 पेशंट जर तपासले जाल्यार 5% सस्पेक्टेड आसा. 5 जाणांक घडये कदाचित म्हणजे कॅन्सर जातलो आसलो, जाला किंवा त्यांनी प्रिकॉशन्स घेवपाची गरज आसा. डॉक्टर मेधा साळकर यांच्यानी सांगता आसतना रायटली सांगलें दिस इज एन लायफस्टायल डिजीज. तुम्ही जर म्हणशात की हाज्या पयलीं कॅन्सर रोग खरेंच जातालो काय कितें आणि त्याची पर्सेंटेज कितली असली, कदाचित ती पर्सेंटेज 0.5% असू शकता. आम्ही म्हणटाले तेन्ना इतके इक्विपमेंट नासले, डायग्नोसीस जायनासलो, पण इतक्या मोठ्या प्रमाणात त्याचे पेशंटूय नासले. 0.5% म्हणजे कदाचित आम्ही 100 पेशंट तपासले असत जाल्यार 0.5% 100 म्हणजे ताचो चुकून एखादो जो आसा पळय तो डायग्नोस जातालो. पण आज 100 फाटल्यान जर 5 जाण अशा पद्दत जाल्यार खरोखरूच सांगता भिवपाची गरज आसा. खरोखरूच सांगता. बट ते जर भिवपाची गरज ना हातूंत जर आमकां कन्वर्ट करपाक जाय आसत जाल्यार म्हाका दिसता आज आमच्या CHCन म्हणजे जितके सगळे डॉक्टर्स आनी स्पेशली ते ANM आनी GNM नर्सिंग स्टाफ हांच्यांनी लोकांच्या घरा कडेन वचून सांगला की तुमी तपासपाक येयात म्हणून. जमीन रुपांतरा विशीं बेकायदेशीर गजाली दाखोवन दिवच्यो. झोन बदलपाक घाल्लो अर्ज फाटीं घेता. जमीन रुपांतर केला ते सरेंडर करता. केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद भाऊची चॅलेंज. कसल्याच बेकायदेशीर गजालींनी आपूण ना. भाऊ सांगता. भाऊन आपले जमनीचो झोन बदलून सेटलमेंट केल्लो. TCPचे कलम 17(2) प्रमाण कन्वर्जन खंय कायदेशीर. म्हापसा सब रजिस्टरांतल्यान चोरिल्ल्या सेलडिडा विशीं म्हापसा पुलिसांक भितरल्यांचेर दुबाव. पुलिसांनी सब रजिस्टरा कडेन म्हायती मागल्या. सेलडिडा विशीं प्रॉपर्टीचो मालक आनी कोणाक विकल्या तांची म्हायती दिवची. सब रजिस्टरांतली CCTV फुटेज दिवची. सेलडिडा कोणाच्या कस्टडीन आशिल्ली तांची म्हायती पुलिसांनी मागल्या. लिकर स्कॅमात दिल्लीचो मुख्यमंत्री आपाचो मुखेली अरविंद केजरीवालाक सर्वोच्च न्यायालयाचो सुमार 6 म्हयन्यांनी जामीन. हरियाणा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर आपवाल्यांक उत्साह. गोंयांतूय आपवाले उमेदीर. मात CBIन केल्ली अटक बेकायदेशीर न्ही हें कोर्टान स्पश्ट केलां. केजरीवालाक मुख्यमंत्र्याच्या वेवहार कचेरेत यो वच करूंक निर्बंध. मैंने जिंदगी में बहुत संघर्ष किया है, बहुत बड़े बड़े संघर्ष किए, जिंदगी में बहुत मुसीबतें झेली हैं, लेकिन हर कदम पे भगवान ने मेरा साथ दिया. ऊपर वाले ने मेरा साथ दिया. क्यों? क्योंकि मैं सच्चा था, मैं सही था, इसलिए भगवान ने मेरा साथ दिया. इन लोगों ने मुझे जेल में डाल दिया. इन लोगों को लगा कि केजरीवाल को जेल में डाल देंगे तो केजरीवाल के हौसले टूट जाएंगे. आज मैं आपको कहना चाहता हूं, मैं जेल से बाहर आया हूं, मेरे हौसले 100 गुना ज्यादा बढ़ गए हैं. आणि आज सुप्रीम कोर्टान वर्डिक्ट दिले. दिस इज अ शेम. This is a shame that CBI has been turned as a caged parrot. And who is the parrot handler? The handler is the BJP
itself. So it is a shame that these kind of words are coming out from Supreme Court. आयुष्मान भारत स्किमीचो लाव गोंयकारांसयत महाराष्ट्र कर्नाटकाच्या गरजू लोकांनी गोंयांत येवन घेवचो. मुख्यमंत्र्याच्या वक्तव्याचेर वाद. सरकारान हेर राज्यांच्या लोकांक लाव दिवच्या परस गोंयकारांक आदी पळोवचे. आसा ती आरोग्य सेवा खंय गोंयकारां खातीर आदी जाग्यार घालची. गोंयांत असलेल्यो नेबरींग महाराष्ट्र आनी कर्नाटकाच्यो डिस्ट्रिक्ट ह्याय लोकांक तांचो खूब मोठो फायदो मेळटलो. ते सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल म्हण किंवा स्पेशलिटी हॉस्पिटल जी गोंयांत आसा तेय लोक गोंयांत येतात, तांकांय ताजो बेनिफीट मेळचो, कारण मी हेल्थ फॉर ऑल ही गव्हर्मेंटाची पॉलिसी आसा. आता हितून ओव्हरबर्डन म्हणून महाराष्ट्रा केदे व्हडले आसा, कर्नाटका केदे व्हडले आसा. आता समज तेंचे सगळे लोक आनी सराउंडिंग जे नियरबाय जितले आसा ते सगळे येवन हांगा स्किमी अवेल करपाक लागले जाल्यार आयज आमच्या सरकारा कडेन जो आमचो सरकार आसा तेंचे कडेन कॅपॅसिटी आसा काय कितें. आनी त्याच हितून आयज ह्या सिनियर सिटीजन जे आसा आमचे गोंयचे सिनियर सिटीजनांचेर जो अन्याय हांव म्हणपाक सोदता, कारण इनजस्टीस हो एक सायडीन सरकार म्हणटा की आयुष्यमान भारत म्हणल्यार सगळे सिनियर सिटीजन 70 वर्सांचे वयर लोकांचे ट्रिटमेंट करपाक आमी हांगा घेतले म्हणून. आनी ताजे बरोबर मुख्यमंत्री म्हणटा की कर्नाटका आनी महाराष्ट्रांतले गरजेवंत लोकांक हांगा येवपाक जाता. सो एक इन्विटेशन घालता तो कर्नाटका आनी महाराष्ट्रांतल्या लोकांक येवचें म्हणून. दीस इज इन द स्पिरीट ऑफ गोंयकारपण. गोंयकारपण म्हळ्यार कितें की एक जाणटो मनीस खंयचोय आसूं ताका पयलीं गरजेक आमी पावोवप. हे स्पिरिटान तें आसा, पूण मुख्यमंत्र्यान विसरूंक जायना की ताजी प्रायमरी आनी फंडमेंटल ड्युटी म्हणटा ती गोंयकाराचे इंट्रस्ट राखपाची. सो गोंयचे स्थानीक लोकांक तांचे हेल्थ फेसिलिटी आनी चड करून ते जाणटे जातकच तांकां बऱ्यो हेल्थ फेसिलिटी दिवपा खातीर सरकार कटिबद्ध आसपाक जाय. आनी ताजे खातीर हांवें खूब वस्तू सांगिल्ल्यो आहा की डिमेन्शिया सेट्स इन, ताजे खातीर कितें करप, कित्याक आमी एक प्रगतीशील प्रदेश म्हणून दाखोवंक जाय आनी ताजे खातीर नव्यो पॉलिसी हाडपाक जाय. सेंट्रल पॉलिसी डिक्लेअर जाली आनी ताजी एक अनाउन्समेंट गोंयांत केलो म्हणून जायना. आमी नव्यो पॉलिसीज करपाक जाय, कित्याक एक ल्हान प्रदेश हें एक सगळ्यांनी एक बरें आनी एक मॉडल स्टेट जावंक शकता. पूण हाजे खातीर विजन जाय, जें विजन गोंयच्या सरकारान दिश्टी पडना. हेंच आमचें दुर्दैव. गोंयच्या सायबाच्या एक्सपोजिशना आदी पोन्न्या गोंयाक हेरिटेज मास्टर प्लान करचो. सेव्ह ओल्ड गोवा एक्शन समिती मागता. 2021च्या रिजनल प्लॅनांतलो राष्ट्रीय आनी राज्य इतिहासीक थळा खातीरचो बफर झोन लागू करचो. समिती इशू घेवन मिडिया मुखार. इतिहासीक दायज वास्तूच्या वाठारांत अतिक्रमणां म्हूण बोवाळ. हे सगळें आतां गोंयच्या सायबाचें एक्सपोजिशन आहा. काय बरो ASIन प्लॅन केल्लो आहा बाफर 300 मिटरचो बाफर दाखय, जाल्यार हे बंगले बिंगले सगळे फकत हे बाफर झोनाकू कित्याक वो युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सायट मरे. थिंगा सेंट ट्रिजा येवन गेली, थिंगा सेंट जॉन पॉल सेकंडीन गेलो, व्हडले डिग्निटरीज येवन गेले. गोंयचे सायबाची थिंगा कूड आसा मरे, तो गोंय राखता म्हणटा मरे. जाल्यार हें नाका जाल्लें कित्याक? आतां एक्सपोजिशन येतलें, तशीच आमची वर्साक फेस्तां येतलीं, थिंगा पार्किंगा मागीर दुसऱ्यो लोकांक जाय त्यो सवलत्यो लोकांक रावपाच्यो कितल्यो जाय, आनी तुमी हो बफर झोन आहा तो काबार करपाक सोदता सरकारून, जाल्यार आयज आमी निशेध मारला. आनीक हें आमी आख्ख्या गोंयच्या लोकां कडल्यान व्हरतले. जरी तर बरे भाशेन हे मास्टर प्लॅन करना जाल्यार आनीक आमी आख्ख्या गोंयच्या आमी फॉर्म बीन केल्ले आसा, हेचेर निशेध मारपाची आमी तयारी केल्या. We all know that so much of illegalities are going on in Old Goa. As he said, we demand the master plan to come out as soon as possible. The government has to come out with that. If they don't come out, they are very clear that they are in cooperation with all these illegalities that are going on. जायती illegalities येयले तुका समज तरी आसतना आतां गव्हर्मेंटान हाय पावर्ड कमिटी काडल्या एक्झिबिशनाक लागून. तो ही कमिटी आसतना इतली इलिगॅलिटीज त्यो घेवंक जाता. तेज्या बदली तेणी जायते इम्प्रूवमेंट करूंक जाय. हिंगासर तेणी ताका पार्किंग अरेंजमेंट करूंक जाय आनी चड गरजेचो म्हणटा तो मास्टर प्लॅन पास करूंक जाय, तो प्रोटेक्ट करपाक आमची हेरिटेज सायट, वर्ल्ड हेरिटेज सायट. सांतिस्तेव न्हंयत गाडी गेल्ल्या वासुदेव भंडारीचो उपरांत 2दा फोन लागलो. ताच्या बापायचो दावो. पुलिसांनी CDR तपासल्यार 31 तारखे सावन फोन बंद. क्रॉस कनेक्शन जाला आसुये म्हूण पुलिसांक दुबाव.
चल्याच्या बापायक चलयेच्या फामिलीचेर दुबाव म्हूण त्यो खंय वावड्यो. चलो खंय तरी गेला आसुये, बापायक दुबाव. सांतिस्तीव इन्सिडंटाचेर ही एक अपडेट जेन्ना वासुदेव भंडारी जो चलो शेणला त्या इन्सिडंट्सा मागीर ताजो बापूय आनी भाव जेन्ना गोंयान आयले, वासुदेव भंडारीचो जो बापूय आसा तेणें कंप्लेंट केल्या की जे चली वासुदेव वांगडा आशिल्ले तेज्या फामिलीक तांचे रिलेशनशीप नाका आशिल्लें म्हणून तेंच्यांनी कितें तरी घातपात केला आसत अशी कंप्लेंट केल्या म्हणून. पूण तेणें अशी कांयच कंप्लेंट करूना. जो वासुदेव भंडारी आसा तेजो कॉल 2 फावटी लागलो म्हणून. पूण जेन्ना आमी म्हायती घेतली तेन्ना आमकां अशें कळून चुकलें की जो वासुदेव भंडारीचो बापूय आसा ताणें आपल्या चल्याक कॉल करपाक ट्राय केलो तेन्ना तो म्हणटा की कॉल लागलो. पूण जेन्ना जो वासुदेव भंडारीचो भाव आसा तशेंच जे PI आसा तेंच्यांनी जेन्ना ट्राय केलो तेन्ना तो कॉल कनेक्ट जावना. तेंच्यांनी जी CDR रिपोर्ट आसता ती सुद्दां काडून पयली जाल्यार तितूनय अशेंच दाखयता की 31 तारखेक त्या वासुदेव भंडारीचो फोन एक्टीव आशिल्लो, ताचे मागीर तो एक्टीव नाशिल्लो. ते असो अंदाज लायता की जेन्ना वासुदेव भंडारीचो बापूय म्हणटा की तेजो कॉल लागलो तेन्ना तो मे बी ते म्हणटा की खंय तरी क्रॉस कनेक्शन जाला आसत. आमकां अशी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा की जो वासुदेव भंडारी आसा तेजो बापाय आपलो चलोय खंय तरी गेला आसत असोय तांकां आपल्या चल्याचेरूय दुबाव आसा. कुंभार जुंवेचो फामाद सांगोड उत्सवाक अपकीर्त. गणपती विसर्जन करून परत येतना शांतादुर्गा कुमारजुवे कान्नीचो सांगोड बुडलो. सांगोडार आशिल्ल्या सगळ्यांक रेस्क्यू केले. पण कितें आसा की उदकाची पातळी वाडलेली आसा. दुसरी गजाल ज्यो आमी होडी ह्या वेळार वापरलेल्यो त्यो होडयेंचे धाकटी होडी आसलेली आनी त्या कारणान आमी आमचो सांगोड जो आसलेलो धाकटो आसलेलो. नियमीत थोडकेच आमी सांगडाचेर चडयल्ले जे प्रमुख जे आसात उदाहरणार्थ जो गणपती घेवन भटजी चडटात, जल्मी आसा, त्याच्या बरोबर काटकार, ताच्या बरोबर वाजंत्री आसात आनी जे ताणपी आसात हे अवघेच आमचे सांगडात आसलेले. पण फक्त इतलेंच जालें की विसर्जन जातकूच सांगडाचेर प्रसाद वांटप जालो. पण तेच्या नंतर जे आमी बॅलन्स दवरलेलो की उबे रावल्ले फुडल्यान आनी फाटल्यान जे उदकाची पातळी सांबाळपा खातीर होड्याची थंय कितें जालें की जेन्ना तशें लागीं येवपाक लागले मार्शल आमी ठरयलें की मार्शल तारीवाड्याचेर पयलीं भटाक बाकी हांकां देंवोवपाचें सगळ्यांक आनी मागीर आमी हे सायडीन ह्या समारंभाक येवपाचें. पण जालें कितें की ते सगळेच हे सायडीन सरल्या कारणान ते होड्याचे लेवल जे आसा जे वेट आसलेले चड ते एके सायडीन सरले. त्या कारणान उदकाचो फ्लो आहा तो भितर सरलो सगळो. उदकाचो फ्लो भितर सरोन ते ही घटना मातशी घडली. सो देवते गुलो मारे आनी तिणेंच आमकां आयज वाटयलें. आयज सगळे सुखरूप वयर उदकाच्या वयर आसात आनी हेका कारण म्हणल्यार तीच आसा, तीच आमचो सांबाळ करता आतां पर्यंत आनी तिणें आमकां सांबाळिल्लें आसा. कुंभार जुंवेचो फामाद वर्सुकी सांगोड जालो. दर वर्सा चवथीच्या 7व्या दिसा हो सांगोड जाता. कुंभार जुंवे न्हंयपात्रांत वेगवेगळे देखावे पळोवंक गोंयभरच्यान लोकांची गर्दी. सांगोडात मुस्तेकी केल्ले कलाकार वांटेकार. पळयात कुंभार जुंवेचो खाशेलो सांगोड. स्पोर्ट्स क्लब कुंभारजुआ महादेव जालंधर युद्ध. खऱ्यांनी सुंदर अशें दृश्य म्हाका मुखार पळोवपाक मेळटा. ज्या उर्जेची ज्वाला त्यांच्या मुखांतल्यान भायर सरता म्हाका दिसता तोच जोश, तीच उर्जा त्यांच्या आंगान आसा. त्या उर्जेनूच तांकां आज इतले घटमूट एकी कडेन दवरलेले आसा आनी भुरग्यां मेरेन ते जाणट्या मेरेन आयज हांगा हांचो सांगात दिसता. ह्या सांगोडान सगळ्यांक शेंदुरी रंगाचो सुंदर अशें स्वरूप, शेंदुरी रंगाचो सुंदर अशें स्वरूप, एकदंता विघ्नहर्ता अशें हें रूप दवरचो. कारण जजमेंट जातले आनी जजमेंटा टायमार तुमचो हो दिल्लो कुपन नंबर खूब म्हत्वाचो जावन आसा. हर हर महादेव. महादेवांची बरी आमकां मदती करता. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात. प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.